आमच्या वसरेक स्वागत आहे. हांव स्वाती आणि आज हांवें सुलाब जावन अमुलीनोंचे कशें करचें म्हणून सांगून दिलां. तुमी फर्स्ट टायम करचे जाल्यार ह्या व्हिडिओ पळोवन परफेक्ट करी येता. ಅಂಬುಲಿನೊಂಚೆ ಕೊರುಕ ಫಸ್ಟ್ ಏಕ್ ತೋಪ್ ಅಂತು 500 ml ಉದ್ದ ಹಾಕ ಅರ್ಧ ಲೀಟರ್ ಅರ್ಧ ಲೀಟರ್ ಉದ್ಕಾಕ 2 ಟೇಬಲ್ ಸ್ಪೂನ್ ಮಿಟ್ಟ ಅರೋಳ್ धरता या मीठ घालारी आंबोली मोव जायना म्हणटा ती हें आतां मिडियम फ्लेम अंतू खतखत काडका 2 मिनिट उद्दा सम गजगज येवका एक प्लेट आड करून हें आतां निवोचें सोडका 2 अंबुली पावता हांव हांगा अंबुली पीस मस्त जाय म्हणून 3 अंबुली काडतास नॉनच्यो कोळ उण आसता अंबुली पीस चड आसता ಲ್ಯಾಕ್ ಕೋರ್ನು 10 ಬ್ಯಾಡ್ಗೆ ಮಿರ್ಸಾಂಗಿ ಬದಲಾಕ ಗುಂಟೂರು ಮಿರ್ಸಾಂಗಿ घालयेत 10 ಮಿರ್ಸಾಂಗಿಕ 1.5 ಟೇಬಲ್ ಸ್ಪೂನ್ सासम ಮಿರ್ಸಾಂಗಿನ सासम वतंतू 1 घंटो सुकोवका वत ना जाल्यार एक कायलींतू मिडियम फ्लेम अंतू 1 मिनिट ड्राय भाजून काडका हे निव्वो हांव हांगा अंबुलेक पुटो आंगोल्यांतू पुशितास तुमी अंबुली उदकान धुता जाल्यार हें पुसून वारेक सुकोवका हांगा व्हेरी इंपॉर्टंट कसं म्हळ्यार नॉनची करतना अंबुली पेस्कती आड्डोळी कटिंग बोर्ड तुमगेल हात यूज करचे आयदन खंयच्या उदका पशी आशानज हांगा खंयचे अंबुली यूज करीत सम अंश सुका हांगा अंबुली तरनेस अंबुलीच्या बिया सॉल काणू मीठ घालयेत हें ऑप्शनल ताका लायक टेस्ट आसता अंबुली तरणे असल्यार सुला बरी शिंदू जाता थोडे जून जाल्यार शिंदितना चिके नार आसता ते जावक जाल्यार काडयेत हांव हांगा नार पुरो काणी केलो दवन घेतला एक बौलान घालून हाका 2 टेबल स्पून मीठ अरोळ धरता स्टील बाउल यूज करता जाल्यार एक दिवसा बशी चड वेळ दवरनाका ती त्या स्टीलाच कलर चेंज जाता हांव हें सकाळी 1 घंट्याक भरशीतास 5 मिनिट नंतर पळय वापास भरसून घेवचें नॉनची भरूक ग्लासाचे बाटली धुवन सुकोवन दवरका संजेरी 6 घंटे जाले अशें दिसता अंबुली कुडक्याचे कलर चेंज जाला समज करमेला मस्त उद्दा सोडला एक सुकी मिक्सिंतू सुकोवन निवील मिरसांगी शब्द ऐक्यांती कुरकुरी आसा हें मीठ उद्दा सम निवले अंतूल आमी वेच उद्दा मात्र यूज करचे मूळ अंतू सम कोयर आसता त्या नॉनचेक यूज करूना फर्स्ट मिरसांगेची पिट्टी करून ताका सासम 1/4 टीस्पून हळदी 1/4 टीस्पून हिंगा पिट्टी हिंगा पेस्ट असल्यार त्या डायरेक्ट घालयेत मीठ उद्दा घालून हांगा कंटिन्यूस एक वेळा वाटूनच मिक्सी होऊन जाता तशी थोडे थोडे उद्दा घालून वाटूचे मसाला न जाल्यार मिक्सींत वाटेल दाखून मसालो चिके होऊन आसता एक 15 मिनिट आड दंकून दवरया इतली मीठ उद्दा वरले हें मागीर जावका 15 मिनिट जाले आतां मसालो घालून मिक्सींतू मीठ उद्दा घालून सायड दवरतास मिक्स करून पळया उद्दा जाय जाल्यार मागीर हेंचे उद्दा मिक्स करचें हांगा आनीक उद्दा धरता तशें मिक्सीन घालून उदक घालतास हांगा आतां पळयल्यार उद्दा चड मणके दिसता जाल्यार हें फाल्यांक समजता कसला म्हणून मागीर सांगता नेक्स्ट दिवसू आतां मिक्स करतना पळया कन्सिस्टन्सी समज मिरसांगेनी सासम हें मीठ उद्दा तांडून घेता तशी त्या पातळ जाल्यार चिकेची समजता आमगेल्या घरांतू अंबुली कुडक्याक लायक डिमांड आसता तशें हांव अंबुली चड घाला हांव हांगा 3 बाटलींतू नॉनची भरतास नित्य यूज करूक 6 बाटलींतू भोवन दवरतास आमी नॉनचे बाटले भरतना तांतू एअर बबल्स आसता त्या वारे काण घेवका हातान अशी टॅप करून काडयत जेव्हा एक स्पून भितर घालून काडयत हे एअर बबल काडचे आमी त्या वॅक्यूम सील जेवच्याक हे नॉनचे 2 दिसांनी रेडी जाता नॉनची वाण घेतना एक सुकेची स्पून यूज करका आनी त्या स्पून ताजे भितर सोडूनच जा नॉनचे बाटली चिकेची कळोक जागीर दवरका हांगा हांवें 2 बॅच नॉनची केला हाका 4 वार जाल्ले ऑलमोस्ट 1 म्हयनो लागी आयले हाका 2 वार जाल्ले भायर दवरला ओपन करून दाखयता फ्रिजान दवरका म्हणना नॉनचे करेक्ट केल्यार कांय जायना मिक्स्ड वेजिटेबल नॉनचे बिमला पुडी नॉनचे कारवाना नॉनचे पुरा केलेलो आसा लिंक पुरा हांव कमेंटान दिता तुमकां व्हिडिओ इश्ट जाल्यार व्हॉट्सअप ग्रुपांतू शेअर करयांती ह्या व्हिडिओ लायक करयांती
आमगेले फेसबूक आनी इंस्टाग्रामाक फॉलो करियंती, आमचे वेबसायटीक सब्सक्रायब करियंती.